बोमोगच्या इष्टानो तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 9 तारीख. आज आमी एक फेस्त संभ्रमता आनी तें जावन आसा सांजुवांव लातरन बासिलिकाचें समर्पण. ह्या फेस्ता भशेन तुमी आयकलांगी. थोड्यो संगती नियाळ करचे पयलें समजूंक प्रयत्न करया. रोमांत सांजुवांव लातरन बासिलिका म्हूण आसा. जे कोण रोमाक युरोप टुराक गेल्यात आनी रोमाक गेल्ल्या वेळार खंडीत जावन तुमकां ह्या कॅथेड्रलाक आपोवन व्हरतात. रोमांत 4 कॅथेड्रलां आसात. पयलें आनी प्रमुख सांजुवांव लातरान, दुसरें सेंट पिटर्स सा पेद्रूची बासिलिका आनी एक सेंट मेरी मेजर मोरयेक समर्पिल्ली बासिलिका. थंयसर हर एका ऑगस्टच्या 15 तारखेर पाप साहेब वचून थंयसर एक मोरयेची इमाज आसा ताका झेलो घालता. आनी एक सेंट पॉल आउटसाइड द वॉल सा पाउलुको समर्पिल्ली बासिलिका. हे 4 बासिलिका रोमांत आसचे प्रमुख आनी युरोप टुराक गेल्ले ह्या बासिलिकाक भेट दितात. आनी तांतली एक बासिलिका जावन आसा सांजुवांव लातरान आनी ती बासिलिका देवाक समर्पित केल्लो दीस वा फेस्त आज आमी आचरण करता. आता हर एक इगर्ज बांदलेले उपरांत ते नवें बांदप आमी आशिर्वचन करता. आनी हर एका वर्सा त्या आशिर्वचनाचे वा समर्पणाचे फेस्त आमी करता. तसले एक फेस्त आज आमी संभ्रमचे जावन आसा. आता रोमांत बासिलिका बांदिल्ली आनी तिचे समर्पणाचे फेस्त आमी हांगा कोडयाळांत आसचे, उडपींत आसचे, वा होन्नावरांत आसचे, वा गल्फांत आसचे, वा इस्रायलांत आसचे, वा रोमा भायर आसचे न्ही, कित्याक संभ्रमीचे? आमकां आनी त्या बासिलिकाक कसलो संबंध आसा म्हणले सवाल उपजोवचे वाचपी. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी जे कितें त्या बासिलिकाचें समर्पण करता ते केवल एका बांदपाचें समर्पण न्ही. त्या बासिलिकाक आनी हर एका काथोलिकाक एक लागशिल्लो संबंध आसा. कसलो संबंध पळया. ह्या लातेरान बासिलिकाक रोमा शारांतल्या आनी संवसारांतल्या सर्व इगर्जांची आवय आनी वडील म्हूण आपयला. परत्यान सांगता पळया, रोमांत आसच्या ह्या लातेरान बासिलिकाक रोमा शारांतल्या आनी संवसारांतल्या सर्व इगर्जांची आवय आनी वडील, द मदर अँड हेड ऑफ ऑल चर्चेस ऑफ द सिटी ऑफ रोम अँड ऑफ द वर्ल्ड म्हूण आपयला. कित्याक तशें आपयला? कित्याक म्हळ्यार पाप साहेब ह्या कॅथेड्रलाचो विगार. कशें हर एक बिस्पो ताच्या दियेसिसाच्या कॅथेड्रलाचो फिरगस विगार घे, तशें बिस्पो कॅथेड्रलान रावना, पूण एक्चुअली इन प्रिन्सिपल पळोवंक गेल्यार हर एक बिस्पो त्या कॅथेड्रलाचो विगार. पूण चलत्या आडाळत्या खातीर थंय आनी एका याजकाक तो नेमता. तशेंच
पाप साहेबो आणि ताची फिरगत जावन आसा सान लातेरेन बासिलिका. पूण आतां तो थंय रावना, तो वातिकनान रावता. पूण इन प्रिन्सिपल ही बासिलिका ताची फिरगत जावन आसा. सुमार 313 इसवेंत, आता हिल्ली हिस्ट्री हांव तुमकां सांगता, कॉन्स्टंटायन वर्त्या रायाची राणी फाउस्तान आपले लातेरान रावलेर पापा सा मिल्टियादेसाक दिले. जे कितें आज आमी कॅथेड्रल थंयसर पळयता ते पयलें रायाचें आस्थान जावन आसलें. आनी 313 इसवेंत कॉन्स्टंटायन वर्त्या रायाची राणी फाउस्तान हे रावलेर पापा मिल्टियादेसाक दिले. 324 नोव्हेंबराच्या 9 तारखेर पापा सा सिल्वेस्टर पयल्यान ह्या बासिलिकाचो एक वांटो भोव बगेवोन सोडवंदराक समर्पण केलो. परगट तरान एक इगर्ज समर्पण केल्ले हे पयिल्लें दृश्टांत. ही सेरेमनी भोव सोंपी जावन आसली. पूण आयचे दिसा वापारची सविस्तार सेरेमनी 9व्या शेतमानांतावन जारयेर आसली. त्या काळार इगर्ज समर्पण करची भोव मोठवी रीत आसली. पूण आतां आमी पळयलें जाल्यार भोव लांब रीत आसा. तुमी खंयची नवी इगर्ज समर्पण करच्या सेरेमनीक गेल्यात जाल्यार तुमकां हें कळटलें. रावलेर असो उरिल्लो वांटो फुडल्या 1000 वर्सांक पापा साहेबांक वस्ते खातीर वापर जालो. आज ह्या वांट्यांत म्युझियम आसा. सो कितें आमी समजून घेवचें म्हळ्यार राणयेन तिचें रावलेर पाप साहेबाक दिलें. पाप साहेबान कितें केलें, त्या रावलेर असो एक वांटो इगर्ज जावन परिवर्तन केलें. आनी ती इगर्ज बागेवोन सोडवंदराक समर्पण केली. उरिल्लो वांटो पाप साहेबाचें घर जावन परिवर्तन केलें. पूण आज थंयसर पाप साहेब ना, त्या बदलाक थंयसर एक म्युझियम आसा. 6व्या आणि 16व्या शतमानामध्ये या बासिलिकांत 5 एक्युमेनिकल सभा आणि 20 सिनोद सभा चल्ल्यात. 12व्या शतमानांतावन सान जुआंव बाउतिस्त आणि सान जुआंव वांजेलिस्ताच्या मनाक या बासिलिकांत सान जुआंव लातेरान बासिलिका म्हूण नांव आयलें. या बासिलिकाक नवेंच नांव दिलें केदळा 12व्या शेंकड्यांत. कित्या खातीर सान जुआंव बाउतिस्त आणि सान जुआंव वांजेलिस्ताच्या उडासा खातीर. आज वातिकान पवित्र सभेच्या आडाळतेचें केंद्र आणि नीती सिंहासन जावन आसले वरवीं तोवळच्या काळार लातेरान पवित्र सभेचें केंद्र जावन आसलें. हांवें तुमकां येदोळूच सांगलें, आज आमकां कथोलिकांक कशें वातिकान प्रमुख केंद्र जाता की त्या काळार लातेरान बासिलिका केंद्र जावन आसलें. ह्या बासिलिकाक तुमी गेल्यात जाल्यार सुरवेच्या पाप साहेबातावन आतांच्या पाप साहेबा म्हणसर हर एकल्याची एक तस्वीर थंयसर आसा. बारीच सोबीत रितीन ती थंयसर वणटीर पिंतरायल्या. इतलें मोठव्यान या बासिलिका विशींत विवर आमी समजून घेतलो. तर आतां आयचें वाचप वाचून ताचे वयर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आयचो वांजेल सान जुआंवच्या वांजेलातावन विंचला. अध्याय 2 वळी 13 तावन 20 आनी 2 पर्यंत ची दिवन आयकुया. जो देवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक गेलो. देवळांत गोरवां, बोकरे आनी पारवे विकतले
आणि दुडू वाटायतले व्यापार करूंक आपापल्या मांडार बसून असले. हे पळयून ताणे सुंबाचे एक चाबूकशे विणले आणि तांकां सगळ्यांक बोकड्या आणि गोरवां सुमेत भायर धांवडायले. वाटवगरांचे मांड ताणे वोमते घाले आणि ताची नाणी शिंपडायली. पारवे विकतल्यांक तो म्हणालो, काडा ते हांगाताव. म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकात. तवळ तुझ्या घराचे उर्बेन हांव लासतां या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उडास आयलो. जुदेव तवळ ताका जाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हूण कितें असर हें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता? जेजून तांकां जाप दिली, हें देवाळ तुमी मोडण घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो. जुदेवानी म्हळें, कितें? हें देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय? पूण जेजू उलयल्लो आपले कुडीच्या देवळा विशीं. ताणें अशें सांगलें म्हणून ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्ल्या उपरांत ताच्या शिसांक उगडास आयलो. तवळ पवित्र पुस्तकाची उतरां आनी जेजूची सांगणी तांणी सत मानली. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आयच्या वाद्यालांत जेजून देवाळ शुद्ध करच्या विशयांत आमी आयकलें. हें घडीत मातेव, मार्क, लूक आनी जुवां 4 वांजेलांनी आमकां वाचूंक मेळटा. पूण मातेव, मार्क आनी लूक हें घडीत एका उद्देशान बरयतात जाल्यार जुवांव ह्या घडिताक वेगळोच एक अर्थ दिवंक आशेता. ह्या घडिता वरवीं जुवांव आपल्या शिसांक कितें सांगूंक सोदता? जुवांव बरयता, जेजून केल्लें पयलें सरें जावन आसा काना शारांतलें उदक वायन करचें. आनी हें आजाप पळोवन ताचे सांगात आसले थोडेशे शिस ताचेर पात येवंक लागले म्हणून बरयता. पूण आतां हें घडीत जुवांव बरयता आसतना त्या शिसांक तो सांगूंक सोदता की पयल्यान पयलें जेजू कोणाचेर पात येता म्हणलें तुमी समजून घेया. दुसऱ्यान टेंपलाच्या नितळेच्या ह्या घडिताद्वारे जेजू आनी ताच्या बापा मदें आसचो तो संबंध कितें म्हणून सांगूंक तो सोदता. आनी तिसऱ्यान ह्या टेंपलांत कसलें बलिदान भेटोवंक जाय म्हणलें तो तांकां सांगून दिता. आनी निमाणें फातराच्या त्या टेंपलाच्या जाग्यार जेजूकूच उबो करून जेजूच जिवें टेंपल जातलो म्हणली एक शिकवण दिता. मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, जेजून म्हणलें काडा ते हांगाताव. म्हज्या बापाचें घर वेपाराची सांत करिनाकात. अशें देवळांत रिगोन थंयसर वेपार वयवाट करतल्यांक जेजू धांवडयतना बाकीच्यांनी विचारूंक सुरू केलें, तूं कोण? तुका कसलो हांगा अधिकार आसा? आनी जुवांक सांगूंक सोदता, जेजू म्हळें, म्हज्या बापाचें घर आपणाची सर्व सकत ह्या बापातावन येता म्हूण जेजू हांगासर वळखून घेता. कित्याक हें जावन आसा एक केंद्र. हांगासर बापाची आनी म्हजी भेट जाता. हांगासर आमी सांगाता उलयता, एकामेकाक पळयता आनी हांगासर ताची सकत एकामेका म्हजे थंय ती भरता. आनी तोच म्हजो बाप म्हाका हांगासर स्विकार करता. तोच जाल्यार बापाच्या ह्या घरांत असली देसपाट जावची जेजू पळोवंक शकना. देखून जेजू म्हणटा, हें म्हज्या बापाचें घर. कशें तें? कोणें ताका अधिकार दिला? कित्याक बापाचें घर?
बापा उपरांत कोणाक त्या तेंपलाचो अधिकार? बापा उपरांत पुताक म्हणजे जेजूक हें तेंपल जुदेव म्हणटले आमच्या रायांनी तें बांदल्लें, प्रवाद्यांनी बांदल्लें, हेरोदीन बांदल्लें जावं पुरो. पूण त्या रायांचो प्रवादींचो देव कोण? बाप कोण? जर त्या प्रवादींचो रायांचो अब्राहमाचो इजाकाचो जाकोबाचो देव तो बाप अंत्य नासलेलो तोच बाप तर त्या बापाचो पूत जावन आसा जेजूक थंयसर अधिकार आसा, त्या तेंपलांत अधिकार आसा आनी तोच अधिकार जेजू म्हणटा हांव त्याच अधिकारान सांगता हांगासर तुमी वेपार वहिवाट करनाकात. हें म्हज्या बापाचें घर आनी ह्या म्हज्या बापाच्या घराच्या उर्बेन हांव लासतां. तर ह्या घरांत जेजू म्हणटा कसलें बलिदान तुमी भेटोंक जाय, खंयच्या रितीचें बलिदान? हांगासर पारवे, कोवडे आनी हेर साबार रितीची बलिदानां आसात. पूण हाच्याकी वर्तें बलिदान खंयचें आसा? आनी हाका जेजू म्हणटा हें देवाळ काडून दुसरें एक हांव उबारतलों. हाचे प्रास वर्तें एक तेंपल हांव बांदतलों आनी त्या तेंपलांत जातलीं बलिदानां आनी त्या बलिदानाक खरो अर्थ आसतलो. कसलें तेंपल आनी कसलें बलिदान? जेजून फातरांनी बांदलेलें सोबीत देवाळ मोडून उडया म्हळेंगी भोवशा त्या अर्थान न्ही. तें दिसपट्ट्या भक्तीक आमकां जाय, पूण त्या जाग्यार आपुणूच एक तेंपल करता. कसलें तेंपल? आपलीच कूड आनी आत्मो, आपलीच कूड आनी आत्मो देवाचें तेंपल म्हूण जेजू सांगता. आनी आमी तेच परी देवाचें तेंपल जाल्याव आनी जातल्याव म्हूण तो शिकयता. आनी त्या तेंपलांत कुडींत आनी आत्म्यांत आमच्या कुडींत आनी आत्म्यांत देव वस्ती करता. तर ह्या कुडींत आनी आत्म्यांत हांवें कसलें बलिदान भेटोंक जाय? ह्या म्हज्या तेंपलांत देवाक हांव वर्तो मानाचो जागो दिता जाल्यार तितलोच मानाचो मोगाचो जागो म्हज्या पेल्याक, म्हज्या भाव भयणीक, म्हज्या समुदायाच्या मात्र न्ही सगळ्या लोकांक, ह्या संवसारांतल्या कोणायकी जावं दी, जावं तो व्हड जावं तो ल्हान, जावं तो शिकपी अशिकपी कोणीय ती जावं दी, हर एकल्या लोकांक ह्या तेंपलांत प्रवेश आसूंक जाय. ह्या तेंपलांत जियोवच्या त्या देवाक तांणी आराधन करूंक जाय, तांणी बली भेटोंक जाय. समेस्तांनी आमच्या तेंपलांत, आमच्या कुडींत, आमच्या आत्म्यांत जियोवच्या त्या देवाक वळखूंक जाय. तसली भक्त केदळां उदेता, थबड एकामेकाच्या गरजांनी आमी पावतां, पेल्याच्या हुस्क्यान आमी भरतां आनी थबड तें तेंपल संपूर्ण जाता. आनी जेजू म्हणटा हें म्हज्या बापाचें घर, हें म्हज्या बापाचें घर आनी हांगासर खंयचेंय वायट घडोवंक हांव सोडचो ना. जेजू हेंच तुका आनी म्हाका सांगता, मोगाच्या भावा आनी भयणी, हें तेंपल देवाचें, म्हज्या बापाचें. त्या देखून ह्या तेंपलांत म्हजें बलिदान हांवें भेटयलां आनी ह्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला आनी ह्या बलिदानांत एकामेका खातीर जियोवचेंच वर्तें बलिदान, एकामेका खातीर हुस्को दाखोवचोच वर्तें बलिदान आनी हें बलिदान खरें भक्तीपण आनी हें बलिदान जावं दी आम्हा समेस्तांक ससनाच्या जिविताकून पावोवचें. भवन आनी भयणीनो, आज कीर्तन 40 आनी 6 वळी 2-3, 5-6 आनी 8-9 आमी मागोवंक वेतले. आतां ह्या कीर्तनाचो श्लोक असो आसा, एक न्हंय आसा, तिचें व्हाळ देवाच्या शेराक संतोष हाडटा. तेंच तें शेर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. भवन आनी भयणीनो, हांगा कीर्तनकार म्हणटा की उदक देवाच्या आस्थानांत आसच्याक, देवाच्या शेरांत आसच्याक संतोष हाडटा म्हूण. आतां
देवांची चरित्र आमी पळयली जाल्यार ते मरुभुमींतल्यान पयन करून आयिल्ले बसयल्ले गांवाक. आनी ह्या संदर्भार उदकाची प्रमुख्यता कितें म्हूण तांकां कळीत आसलें. पियोंक उदक नासल्या वेळार ते देवा विरोध शिनव सारतात आनी मोयजे मुखांतर देव तांकां कडपतावन उदक दिता. म्हणटना उदक तांकां पवित्र जाता मात्र न्ही, बारीच गरजेचें जाता. आनी उदकाच्या झरीसरशी येवचें म्हळ्यार तांकां देवा लागीं आयिल्ले बरी अनुभव. कित्याक मरुभुमीन उदक नासलें, तांणी देवाक बोब मारली, देवान उदक दिलें. सो आतां तांकां उदकाच्या झरी लागीं येवचें म्हळ्यार देवा लागीं आयिल्ले बरी अनुभव. कित्याक जें कितें मरुभुमीन घडिल्लें तें तांच्या मोतीक हाडटालें. आनी देवाच्या आस्थानाक येवचें म्हळ्यार, देवाळाक येवचें म्हळ्यार उदका सरशी येवचें. कित्याक उदकांत आसा जीव. उदक नासतना आमकां वांचोवंक जायना. आनी हेंच उदक आमकां पवित्र स्नानांत त्या उदकांत आमकां धुवन काडलां आमच्या मुळाव्या पातकांतावन आनी आमकां नितळ केलां, देवाचीं भुरगीं केल्या. कशें एक मेरू, थानेल्लें मेरू वाळत्या झरीक ताने ताने लाल येता, तशें आमी देवाक लाल येवंक जाय. कित्याक देवा थंय आसा संतोष, देवा थंय आसा भरती. असली बोगना आमची कर्ण घेवन हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. एक न्हंय आसा, तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटा. तेंच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. एक न्हंय आसा, तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटा. तेंच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. देवच आमचो आसरो आनी आमचें बळ. कश्ट आकांताच्या वेळा तोच आमचो खरो आदार. भुमी जाल्यार हालोवन पडूं, पर्वत दोंगर दर्यांत कोसलून पडूं, पूण आमी भिवची नाव. एक न्हंय आसा, तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटा. तेंच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. एक न्हंय आसा, तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटात. तेंच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. देवान हर त्या शहरांत बिडार केला, तर तें हालत कशें. दीस उदेतानास देव येता ताचे कुमकेक. एक न्हंय आसा, तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटा. तेंच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचो आसरो जावन आसा. येया पळया सर्वेस्पोराची कामां, प्रितुमेचेर देखा ताणें केल्ली अजापां. एक न्हंय आसा, तिचे व्हाळ देवाच्या शहराक संतोष हाडटा. तेंच ते शहर अत्युन्नत देवाच्या निवासाचें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, पाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बोमोगाच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक आयच्या फेस्ताचे सुभाशय आमी पाठयता. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर तेरेस मारी कर्मिलेत, मेरी डिसोजा मुलुंड मुंबई तावन, सोहन डेसा एंजलोर मंगलोर तावन, अनिशा डेसा मुडबिद्रे तावन, फिलोमिना बरेट्टो बारकूर तावन, रिया बांज अंधेरी मुंबई तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच हेनरी आनी मार्गरेट फर्नांडीस सकलेशपुरा कुवेट हांचो काजराचो दीस आज. शबस्की तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन आयरीन सर्डाना मीरा रोड मुंबई तावन, जॉन मतायस मुद्रंगडी उडपी तावन, नोरिन मेंडोन्सा मुंबई तावन, फादर जोविटा एफ दे सोजा,
हांकां सर्वीस फॉर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमची मागणी. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.